सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. लोका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूं. तुमच्या पेंगटाक बांदात आनी तुमच्या हातांनी पेटलेल्यो दिवल्यो घेयात. आपलो दोनी लग्न उत्सवांत परत येवन दारार मरणा फुडें ताका दार उगडचे खातीर ताची वाट पळोवन रावता तसल्या मनशां परी तुमी जायात. दोनी येता तेन्ना ताका जागे मेळटीत ते चाकर बागी. खरेंच तुमकां सांगता, तो आपल्या पेंगटाक बांदतलो, ताका जेवणाक बसयतलो आनी आपूण तांचे मदें भोंवून तांची सेवा करतलो. आनी दुसऱ्या परार व तिसऱ्या परार येयत आनी ते ताका तशेंच मेळटीत जाल्यार ते चाकर बागी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. लोकांनी तुका प्रिसा. एक ल्हान भुरगें जेन म्हणलोलें. ताणें एक पावट इगोजीन शर्माव आयकलोलो फादराचो. आनी हो शर्माव कित्याचेर सांगतालो, आमची उजवाड आमी सदांच जोल्ट दवरपाक, टू कीप आवर लायट्स बर्नींग. आनी ते घरा येता आनीक मामी लागीं विचारता, मामी हाजो मिनींग कितें? वॉट इज द मिनींग ऑफ दॅट, टू कीप आवर लायट्स बर्नींग? आनी मामी ताका सांगता, पळय, तुवें एक बरें भुरगें जावपाक जाय, मस्तीपणां सोडूंक जाय, मामीचें डॅडीचें आयकूंक जाय, आनी हे भाशेन दुसऱ्यांक बरी देख दिवपाक जाय. तुवें हें करीत जाल्यार तूं तुजी उजवाड जोल्टो दवरतलें. यू वील कीप ऑलवेज द लायट बर्नींग. आनी जेन सांजेचें खेळपाक गेलें भुरग्यां बरोबर. खेळटना मातशी मस्तीपणां केली आनी घरा येवन ताणें म्हणलें, मामी म्हजी लायट पालवली, कॅन यू लायट इट अगेन? माय लायट हॅज गॉन, प्लीज हेल्प मी टू लायट इट अगेन. हे भाशेन ताणें मामी लागीं मागलें. दिसता न्हू, ह्या भुरग्या भाशेन आमच्याय जिवितांत जायते फावटी आमची बी लायट पालवता. तुमी जाणात, हांगासर एक ही वात आसा, व्हडली वात, द बिगस्ट कॅन्डल वी से. इस्टराक आमी ती पेटयता. जायती व्हडली सेरेमनी ताचेर आसा. आनीक हें कितें कुणयता अशें न्हू, ही वात कुणयता जिवंत जेजू, द रिजन लॉर्ड. आनी मागीर आमी जाणा, जेन्ना बावतिजमान एक आवय बापूय आपल्या भुरग्याक हाडटात, मदून मदून हे वातींतल्यान न्हू एक वात पेटयतात आनीक भुरग्याच्या सामकार रावन ती म्हणटात, जे भाशेन आमी जेजूचो उजवाड घेतला ते भाशेन ह्याच भुरग्याक आमी उजवाड दिवंक आमी वावुरतले मदून मदून कशी. आनी तुमी जाणा आसा न्हू, जेन्ना आमी कुमण्याक घेता, आमी क्रिस्म घेता, तेन्ना आमच्या हातींत आमी वाती घेवन रावता. आनी हाची कितें समजणी की आमचो उजवाड सदांच आमी जोल्टो दवरूंक, टू कीप आवर लायट ऑलवेज बर्नींग. म्हणजे भाशेन हांव म्हणटालो, कांय कांय गांवांनी एक संवय आसा, जेन्ना मनीस मरता आसतना ताज्या हातान एक वात दवरतात. आनी कसली वात? 2 तारखेर फेब्रुवारीची आवर लेडी ऑफ कांदेलेरिया हें फेस्त आमी करता. ही वात सामान दवरतात आनी अशें ह्या मनशाच्या हातान घालतात मनीस मरता तेन्ना. हें कितें कुणयता अशें न्हू, की आमी जोण एकल्यान हे संवसारांत आसतना आमचो उजवाड जोल्टो दवरपाक जाय. वी शूड कीप आवर लायट ऑलवेज बर्नींग. पूण तुमी जाणात, ह्या संवसारांत आमी जियेतना तशें जायना. जायते फावटी वारें येवन आमची वात पालवता. आनी कसलें वारें येता? हांव म्हणटलो आसतना पुलीस वाती अशें न्हू, वेन वी लूज फोकस फ्रॉम गॉड ऑन गॉड, that time our candle burns. For example, David, तुम्ही जाणात, ताका देवान कितली देणी फावो केल्ली. He was the anointed one, anointed king, but he lost his focus in God. केन्ना? जेन्ना तो एके दुसऱ्याचे बायले सोबें पातक करता, उरियाचे बायले सोबें. आनी इतेंच न्हय,
आपलें पातोक धांपूंक शानो खून पासून कोत्ता. देवान ताका कितली निडी फावो केली, पूण जेन्ना वेन ही लुजीस फोकस ऑन गॉड, ही लुजीस ऑल द ग्रेसीस दॅट गॉड हॅड गिवन हीम. दुसरें एग्जाम्पल जर आसा आमकां सॅमसन. तुमी जाणात सॅमसन ताका एक देवान इतली शक्ती दिल्ली, एक शिवाचे लागीं पासून झगडपाक ताका इतली शक्ती आशिल्ली. बट अगेन when he gave to drinks or when he gave to a very lustful life, then he lost his grace. तशें आमच्या जिवितांत जेन्ना आमी असले संवसारी बोंदावण्याक आमी सांपडटा, आमची ड्युटी पालवता, आमची दिवली पालवता. द फर्स्ट. सेकंड थिंग, वेन वी आर एंगेज्ड इन सेल्फीश इंट्रस्ट, म्हणजे म्हजें चिंतां, म्हाका दुसऱ्याचें आनी पडूंक ना. दॅट टायम आय ऑल्सो लूज माय लायट, द कॅन्डल गोज ऑफ. आनी एग्जाम्पल जावन आसा आमकां मुखारच्यान जुदास. Judas was so selfish that he forgot that Jesus was really the Son of God. फकत पयशांची ताचें मन, आनी हाका लागून जेजूक पासून पयशांच्या आशेक लागून तो विगूंक पावलो. आनी हे भाशेन आमी कोतां जायते पडिशानो आमच्या आपलेपणाक लागून, आमच्या आशेक लागून आमी मुगळ बाबलो ही देवाची कृपा जी आसा ती पासून विसरता. आनी आमचे भाशेन आमची ड्युटी जी पेटलेली आसता ती पालवता मागीर. तर सो देर आर सो मेनी रिजन्स वाय आवर कॅन्डल इन दीस वर्ल्ड गोज ऑफ. बट वी नो इट इज इम्पॉर्टंट फॉर एवरी वन ऑफ अस टू लायट आवर कॅन्डल इन लायफ. उजवाडान जिवंक आमकां जेजू आपयता. आनी कितें म्हणटा जेजू, दोनी केन्ना येवं, तो येवं पयल्या पारार, दुसऱ्या पारार, तिसऱ्या पारार, पूण जो चाकोर ताका जागृत मेळटलो तो चाकोर बागी. आनी मागीर कितें म्हणटा जेजू, दोनी द वन इफ ही फायंड्स सर्वंट ऑलवेज अलायव्ह, ऑलवेज अलर्ट, दोनी कितें म्हणटा जेजू, दोनी आपुणूच पेंगटाक बांदतलो आनी तांकां जेवणाक बसयतलो आनी आपूण तांचे मदें भोंवून तांची सेवा करतलो. पळयात केदें व्हडलें भाग जेजू तांकां दिता. तो म्हणटा, जो मनीस ह्या संवसारांत एक बरें जिवीत जिवंक भावुरला, जेन्ना तो स्वर्गार म्हजे बरोबर येतलो तेन्ना हांव ताची सेवा करतलो. आय वील सर्व हीम. दॅट्स द बिगस्ट ऑनर दॅट गॉड कॅन गीव अस. तुमी ह्या संवसारांत म्हजे पासत जीव जोरयला, म्हजे पासत तुमी कोस काडल्यात, कांय परवा ना. पूण तुमी जेन्ना स्वर्गार येतली तेन्ना हांव तुमकां तुमची सेवा करतलो. And I would say that is the greatest honor we can receive from God when we die. ह्या संवसारांत घोडी आमकां मनशां रेस्पेद दिवची नात. आमी कितलेंय बरें करून आमचेर फातर पडटले. पूण जेजू कितें म्हणटा आयज, भियेनाकात. यू हॅव गिवन मी युअर विटनस. तुमी म्हाका गोवाय कशें दिल्यात ह्या संवसारांत, आनी तुमी येतूक स्वर्गार येतकूच हांव तुमकां तुमची सेवा करतलो, हांव तुका इनाम दितलो. आय वील गिव यू, रिवॉर्ड यू एंड आय वील सर्व यू. दॅट्स इनफ. सो आयज आमचे बाबा मानमेली पासत आमी हांगासर मागूंक एकठवल्या. एक वर्स जालें तो सोंपल्यार एकलोच रावतालो बाबलो घरांत. आनीक जायते फावटी हांव चिंततालों कशे भाशेन हो मनीस एकटोच त्या घरांत रावता. कित्याक ताचे घराचे सर भोंवती दुसरी घरां नाशिल्लीं. तुमी पळयत जाल्यार ताचें घर वयर कशें आनी कोणूच ना ताचे भोंवती. समज ताका कितें जालें रातचें, कोण ताका पावतलो. आनीक हांवें जे भाशेन आयकलां ते भाशेन सदांच ल्हान बरो आसलो तेन्ना पासून एक काळजीदार तो, ऑलवेज करेजियस. आनीक देवाचे पदवेचेर जरूर ताणें आपलो भावा उलासलो. जरी म्हजे लागीं म्हजे सरभोंवती मनशां नात, पूण देव आसा म्हाका राखपाक. देव आसा म्हाका सगळ्या वायटांतलो वाटावंक. देखून कोणाकूच भियेनासतना एकलोच म्हगो भाव भयण तो आपल्या त्या घरांत रावतालो. तो देवान ताच्या आत्म्याची काकूट करूंक, ताच्या बऱ्या कोरण्याची देवान ताका शिक्षा दिवंक, देवान ताका इनाम दिवंक स्वर्गार. जे भाशेन जेजू आयज म्हणटा ताचे पासून मागुया.
आनी हांव म्हणटलो आसलो मनीस तो आमचे भाशेन वचकोत जायत्यो चुकी ताणें केल्यो आसतल्यो जायत्यो पातकां ताणें केली आसतलीं आमच्या मागण्या बरोबर देवान ताका बोक्षणूय फावो करूंक आनी हे भाशेन एका दिसाक तो देवाचे बरोबर आसूंक देवाची कृपा ताका आमकां मागुया आनी ताचे पासत मागतना ताच्या घरच्यां पासत ताची भयण मागीर ताची घरचीं आसात ताणें बी ताची दीक घेवन आपलें बी जिवीत जेजूक मानता तसलें जिवंक जेजूची कृपा ताका सगळ्यांक मागुया अशें आसा